Welcome back to Ingwa News. A sudden fault in underground power cables at Mapsa Market has caused current leakage on the road near the Shakuntala statue. The incident has created panic and a fearful atmosphere among the trading community in the area. ओके तुमकां कितें दिसता अशा कॉन्ट्रॅक्टराचेर कितें एक्शन जावपाची गरज आसा? एक्शन कितें आहा ती गव्हर्नमेंटान घेवंक जाय न्ही पूण एक्शन जावंक जाय जावंकूच जाय कित्याक सांग हे लोकांच्या जीवन मरणाचो प्रश्न आसा कित्याक जायतो लोक मेन कित्याक म्हापसा मेन बाजार आसा हो आनी बार्देशांत सगळ्यान फेमस आहा. आतां जशें तुमी म्हटलें की फाटल्या दिसांनी एक बैल येतलो आतां ते खबर कळलें की फुडें आनी शकुंतला कडेन एक पोल आसा थंयसर 8-15 दीस पयलीं शॉक मारतलो खंय आयज अशें आतां चवथीच्या दिसांनी आमची मागणी आसा की चवथी पयली चवथ येता फूल मार्केटान गर्दी आसतली इन्स्पेक्शन करपाची कितें गरज तेंच्यांनी इलेक्ट्रिसिटी जे इंजिनियर्स आहात पळय तेंच्यांनी आपल्या वर्कर्सांक घेवन तशेंच ते कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन फूल मार्केटाची एकदां चॅकअप करपाची जेणे करून केले रिस्क घेवचे न्ही. मार्केट फूल आतां मार्केट पॅक आसता गर्दी भरपूर गर्दी आसता मार्केट काय पण करात कामां पण लक्ष दियात तेजेर आनी बरी पद्धतशीर कामां करात. फुकिलान कामां करूं नाका ती हे पळयात दिसतात त्यो झोळयो दाखयात रे मातशी झोळयो दाखयात ह्यो पळयात ह्यो झोळयो भायर सांगता ते पळय ही बाई ही सरी पळयात हां कितें करतात रे तुमी. आतां चवथ लागीं पावल्ली आसा म्हाका सांग ही जर सरी थंय आसलेली ह्या मंडपाक सगळ्याक शॉक येवपाचो एक टायम म्हाका दिसता. पण गणपतीन दाखयले तेन्ना बेगींतल्या बेगीन सांगता हांव तुमकां मागता तुमच्या कडेन विनंती करता जेई कोण आहा पळय तेंचें लक्ष घालचो आसा आनी बेगींतल्या बेगीन हें काम करून घेयात इतलेंच मागता हांव. थँक्यू देव बरें करूं. फोन केलो आनी फोन केल्यार जी शॉकाची गजाल आहा आतां ओवरऑल पळयत जाल्यार म्हापशान म्हाका दिसता सगळ्यांक शॉक येत आसा. म्हापशा मार्केट हे शॉकांनी भरलेलें आहा. पळोवंक गेल्यार म्हापशाचे इश्यू शॉक म्हणजे कसलो आतां हो ज्वलंत शॉक ह्या मार्केटान खुबश्या लोकांनी शॉक येयल्लो आसा. हो शॉक म्हणना सॅनिटायझेशन तुमी क्लिनींग धरा गार्बेजाचें धरा कारण हे डिपार्टमेंट आसा पळय प्रत्येक डिपार्टमेंट हे न्हिदलेले आसा. आयज पळयलां की हे जे इलेक्ट्रिकल काम चलता तेन्ना ऑथॉरिटीन आनी स्पेशल